A very big thank you. He eyes, despite being Sunday, I सगळे तुम्ही हांगा आयल्यात म्हण. Today is a very historic day, not only for Goencho Avaaz, but also for the state of Goa. ही आमची संघर्षाची सुरुवात जी झाली in 2018, he eyes, we have reached this stage where the prospects of Goa surviving on its own with the type of leadership and governance, it looks very bleak. 8 तारखेर एप्रिलाचे 2018 आमचे सगळे खूबशे ॲक्टिविस्ट, खूबशे कन्सर्न सिटीजन, environmentalists, economists, doctors, people from various professions came together and we decided to form an organization. And ताचे नाव आमी दिलें Goencho Avaaz. There was a reason for taking this name Goencho Avaaz. आमकां खबर आसा, in a democracy there is a ruling dispensation and there is the opposition. The opposition echoes the voice of the people. जो लोकांचो आवाज आसा, जे लोकांक बरें लागता, वायट लागता, तांणी हो आवाज on the floor of the assembly गाजोवपाक जाय. And in Goa, the voice of the people naturally will be Goencho Avaaz. But आमी पळयल्लें in the assembly for last many years, जो ऑपोजिशनाचो आवाज जावन आशिल्लो तो आवाज बंद पडलेलो. And then we had to come to the streets and do the duty of the opposition. And we took the name of Goencho Avaaz. ही जी चळवळ जाल्ली आसा, the struggle, हे कित्याक करचें पडलें? Since last many years we have been seeing massive destruction of Goa, sellout of Goa. जेन्ना 2017 इलेक्शन जालें, तुमकां खबर आसा, today's ruling dispensation had lost the mandate of the people. But तांकां कांय फरक पडना ना. They bought the MLAs from the opposition. Rather, the ones who were supposed to form the government, तांचे wholesale घेतले. आमकां खबर आसा what type of wholesale buying and selling is going on. Whether it was the casino money, real estate money, gambling money, all this type of vices have come, and ye poishe is used to buy the MLAs. Aise gulam jalle asa, आवाज बंद जाल्लो आसा. One issue after the other. First, when we formed the organization called Goencho Avaaz, we formed it to fight against the ill-conceived regional plan. The planan, they had laws which everything was converted into settlement. Whether amchi bhata, sheta, dongor, rana, everything was there for sale. And no Goan could buy that. No Goan could afford. Sagle aile. Whether you call Delhi party or Goenchi, they came with cartloads of money and आमचे जमनी विकत्यो घेतल्यो. Where would our future generations go? हे जे आमचे youth आसा, भुरगीं आसा, खंय वतलीं, खंय रावतलीं? In a very short span of time, they would be aliens in their own land, the land of their ancestors. आयज तर आमी बरे लायफ जियेल्ले is because thanks to our ancestors, तांणी आमची जमीन सांबाळून दवरलेली, आमचे दर्या, आमची शेतां, भाटां, दोंगर सगळे सांबाळून दवरलेले. एका शॉटान तांणी सेटलमेंट करून विकून काडले. आफ्टर द रिजनल प्लॅन तुमकां खबर आसा कसले कसले कायदे हाडले. बी इट द TDR 16B, मागीर फॉर्मलिनाचे जाले. सगळे वॉज अ डायरेक्ट अटॅक on Goans and on the state of Goa as a whole. मागीर ते आमचे दर्यांचेर गेले. You are aware how the sacred river of Madai
जे आमचो सरकार इन्क्लुडिंग द चीफ मिनिस्टर केप्ट एश्युरिंग अस दॅट मदर इज माय मदर, म्हणजे आवय ती काय विकून काढली. That is the type of level of governance we have come to. The lows that the government has hit. We were forced to come onto the streets every now and then. And what type of governance they were giving? Amchi GDP at one time was the highest in India. We used to feel proud. The GDP of Goa is very high. Amchi literacy rate was very high. The education level was good. I spoke up केल्यार where is our GDP? What is the rate of employment and unemployment? What is the quality of education that we have in Goa? आमचो health sector खंय पावुल्लो आसा. Whatever the health schemes are being rolled out is only for their own profit, for their greed. Goa is collapsing as a state, or almost collapsed. And poru, jenna pandemic hit Goa as well as the whole country, the whole world, the Prime Minister announced a lockdown. आमका सरकारान सांगले तुम्ही भितर रावा, be safe. The Prime Minister came out with a term called Atmanirbhar. And at that time, आमचा दोतोर बाब जो आसा, the Chief Minister, who my colleague Shri Swapnesh Shellekar सदांच म्हणटा, CM in Goa does not stand for Chief Minister, it stands for Chief Manager. He is only managing MLAs, खंयचे विकते घेवपाचे, खंय कितें घालपाचे, रातया कशें कितें करपाचे. He is a Chief Manager. He coined a new term called स्वयंपूर्ण गोंय. आत्मनिर्भर इंडिया आणि स्वयंपूर्ण गोंय. Self-reliant. And you must have seen a few days back, Sindhudurga गेल्लो. What did he say? Swayambhurna is impossible. We have to be dependent on them. If we have such a government, a chief minister who believes on being dependent on other states, तुमका कळटले in the days to come, in the years to come, गोंयचे कितें जातले पळय. आयज कसली परिस्थिती आसा. आनी जेन्ना पॅन्डेमिक जालें, लॉकडावन जालें, आमकां सांगलें तुमी भितर रावा. आमी भितर रावले. सरकारा कडेन कोऑपरेट केलें. And that is the time we came to know आमकां भितर दवरले आणि they brought destructive projects like Naushi Marina, double tracking, expansion of national highways, 400 kV transmission line. आम्ही भितर आशिल्ले म्हळ्यार भायर येवचे पडले आमकां. We studied the entire projects, all the projects in detail. We have a huge team. सगळे शिकुल्ले भुरगे, north, south, entire Goa. And we came to know that there was a fraud being carried out on the people of Goa. Double tracking, national highway expansion was only meant to transport coal, which was not meant for Goa, but for other states, companies in other states. And who was supposed to benefit? Crony capitalists like Adani, Jindal, anga fayda जावपाचो आशिल्लो. Who are these people? Who are these crony capitalists? आयज ते सरकाराक कंट्रोल करता. Today you must have read in the newspapers, you have got the first stage clearance for forest. या सरकारान controlled by the crony capitalists, they have given a green signal to cut the forest. Over 50,000 trees will be felled. फक्त crony capitalists फायदा करता. And जेन्ना we hit the streets to oppose this, we started conducting awareness programs across Goa. And that was the time आमचे जे गोंयचे youth आसा, थोडेशे युथान आमचे बराबर आयला, because today we have told them you have to lead Goa. But as the awareness programs progressed in each village, south cover केले, northak भितर सरले आमी, village after village. That was the time
we could hear some murmurs from the youth. परते परते म्हणपाक लागले, केन्ना पासून आमी रस्त्यांचेर ही झगडी करतले. They were speaking their minds and hearts out. They said ह्या सरकाराक कान ना, भेरे जाल्ले आसा, दोळे ना, दोळ्यांचेर पैशांची पट्टी मारलेली आसा, तोंडान पैशाचो गुड्डो मारलेलो आसा. वो केन्ना पासून आमी भोंवतले ऑन द स्ट्रीट्स. आणि तांकां विचारले आमी, वी हॅव टू कंटिन्यू दिस स्ट्रगल, वी कॅनॉट गिव अप. आताची तरणाटीची, टुडेज यूथ, they said, we don't believe in all these southern streets sanjay raopache. We want you all as Goencho Avaaz to enter the political ring, the political battlefield, because they had interacted with some of the ministers and they found that the knowledge that they have, the level of intelligence and intellectuality was zero. They only knew how to rob Goa. And Tani amka sangle, we have to. We tried to convince them. We were reluctant. And when we reached Shivolim, Ratcho jenna program zalo, I remember that night, sagle youthani amka surround kele. And we said, we won't allow you to leave Shivolim till you all don't give us that word that you all are going to go political. And that is the time amchi Goenchi Avaaz as NGO, the core committee and the executive committee met. आम्ही डिस्कस केले, this is what is the demand of the youth. आणि finally we had to introspect, debate, brainstorm, and finally we involved the youth in our meetings, in our brainstorming sessions. And the thinking was very clear. They said we have to go political, and we had to bend before them, accept their request, accept their demands, and the eyes Ami Anasa, which we say is a historic day, not only for Goencho Avaaz, but for Goa, for the youth, for the future generation, those who have not yet been born. And Ami ek promise karta tumka, ki we will live up to the vision which has been displayed. Goencho Avaazan, the team, एक vision काढला आम्ही, एक मिशन आसा आमचे, आम्ही त्या मिशनाचेर चलतले. हाचेर फुडें सांगपाक I request my colleague Shri Swapnesh Shedlekar to do the proceedings. एप्रिल 2018 हांगाच्यान आमी ही झूज चालू केल्ली. हे 3 वर्सां खुबशे अडखळे येयले. सगळ्यात महत्वाचें म्हटल्यार आमी ही झूज वैयक्तीक कारणाक लागून करूंक नासलेली. आमकां पटलेले आनी सगळ्यांक दिसतलें तुमकां, आमकां पटलेलें की हे जे कितें गोंयांत चल्लां सद्या ते गोंयाक भलायकेचे वाटेर कशेंच व्हरतलेशें दिसनासलेलें आमकां. जितले डिसिजन्स घेतलेले, जितले निर्णय घेतलेले सरकारान म्हणा आनी ऑपोजिशनान तेंचेर ऑब्जेक्शन दिवंक ना, हेजो अर्थ तेंची सहमती म्हणा, ही फक्त आमच्या गोंयाक नाशाडीच्या मार्गार व्हरपाचें आसलेलें. ते सरळ सरळ दिसताले, धाकट्या भुरग्यांक सुद्दां दिसतले असले निर्णय घेतले गेले. पण तरीच कोणी काय करूंक ना. फुडाराचे कोणी विचार केला. राजकारण म्हटलें कितें? तुमकां सगळ्यांक एक प्रश्न पडटलो की तेच्या पयलीं हांव एक सांगपाक सोदतां की हय, गोंयचो आवाज पॉलिटिकल वयता,
आमी पॉलिटिकल वयता, गोंयचो आवाज, गोंयकारांचो आवाज हो असेंब्लीत पावपाक जाय, कित्याक थंयसर उलयल्या शिवाय ह्या राजकारणाक आयकोंक येना. ही तेंची जर युद्ध भूमी जाल्यार आमी त्या युद्ध भूमीचेर मदीं सरोन तांकां हरयतले. गोंयचो आवाज पॉलिटिकल वयतले. पेपर्स बीन ऑलरेडी सबमीट केल्लेले आहा इलेक्शन कमिशनराक. आमी 2 म्हयन्या पयलीं प्रोसेस चालू जाल्लो आसा. आतां फक्त आमकां थंयसरल्यान मान्यता मेळपाची वाट पळयता. बाकी सगळे आमच्या सायडींतल्यान क्लियर आसा. हो प्रोग्रेस. पूण तुमकां सगळ्यांक एक प्रश्न पडटलो. गोंयांत सद्याक इतल्यो पॉलिटिकल पार्टी आहा, तितून आनी एक कितें आहा? पडटा काय ना? तुमी जर अवती भोवती पळयशात गोंयांत सद्याक जितल्यो राजकारणीच्यो पार्ट्यो आसा, राजकारणी आसा, आमचो समज असो आसा गोंयच्या आवाजान, राजकारण म्हटल्यार समाजकारण, समाज कल्याण. हे जितले अस्तित्वान जे पॉलिटिकल पार्टी सद्या गोंयांत आसा, कितले जाण समाज कल्याणाक लागून प्रामाणीकपणे वावुरता. एक तरी नाव तुमच्या लक्षात येतले जे प्रामाणीक आसा आनी खऱ्यांनीच समाजाक लागून वावुरता. तशे जितले पॉलिटिशियन्स आहा, राजकारणी सद्याक आसा गोंयांत, एक तरी नाव तुमच्या लक्षात येता? हांव जेन्ना प्रामाणीक, ऑनस्ट आनी फॉर पब्लीक कॉज वावुरता असो एक तरी आसा? सारको गोंयांत व्हॅक्यूम जाल्लो आहा. दुष्काळ परिस्थिती, राजकारणान प्रामाणीकपणा जिवंत उरोकूच ना. आनी ती प्रामाणीकपणा, ती ऑनेस्टी, ती इंटिग्रिटी परत राजकारणान येवपाक जाय, गोंयच्या पॉलिटिक्सान येवपाक जाय, म्हणून गोंयचो आवाज पॉलिटिकल वयता. जितले सगळे डिसिजन्स ह्या सरकारान आनी अनओपोज ऑपोजिशनान घेतलेले आसा, खंयचो निर्णय गोंयाक वयर काडटलो असो दिसता तुमकां? गोंयाक किंवा गोंयच्या लोकांक पब्लीक इंट्रस्ट उरोंक ना. खंयच्याच डिसिजनान, खंयच्याच निर्णयान ह्या सरकाराच्या पब्लीक इंट्रस्ट दिसून येना. खंयचोय त्यांचो निर्णय घेया, रिजनल प्लॅन घेया, मोपा घेया, डबल ट्रॅकिंग घेया, फक्त ठरावीक तेंचे जे इश्ट आसा, क्रोनीज आसा, तांकां फायदो करपाक लागून हे तेंचे निर्णय आसा. मागीर हितून पब्लीक खंय उरली? फक्त इलेक्शना टायमार मतां मागपाक, मतां घालपाक आनी तांकां 500,000 रुपया दिवन तेंची 5 वर्सांची नाशाडी करपाक. हे बदलपाक जाय. आनी हेच बदलपाक गोंयचो आवाज भितर सरता. आनी हरशीं बीन नैसर्गीक संतुलन, नॅचरल बॅलन्स जो आसता, जेन्ना हेंचे असले राजकारणी गोंयांत वावुरतात तेन्ना आमचे असले प्रामाणीक लोक घरा बसून पळोवं शकना. पळयले जाल्यार आमी ह्या जमनीचे पुत्र न्हू, भुमीपुत्र न्हू, किंवा आमी गोंयकार म्हणपाच्या लायकेचे उरचे ना. हे तोंडा वयले तोंडा फटिंगपणा करतले, आमच्या समोर आमचे गोंय लुटतले आनी आमी उगी रावन पळोवपाचे. कांयच एफर्ट्स घालप ना, कांयच प्रयत्न करप ना, हे आमकां तरी मान्य ना. आनी जे आमच्या वांगडा लोक आसा तांकांय मान्य ना. हांव आयज हांगाच्यान एक उलो मारपाक सोदतां. जितले स्वाभिमानी गोंयकार आसा, प्रामाणीक गोंयकार आसा, ते मागीर खंयच्याय पक्षाचे आसना, सद्याक खंयच्या पक्षाचेर उबे रावलेले आसना, पार्टेन आसना. तुमकां जर खऱ्यांनी दिसता की गोंय राखपाक जाय, गोंय सांबाळपाक जाय, आनी ह्या मातयेचो, ह्या जमनीचो जर तुमकां रीण परतफेड करपाक जाय अशें जर तुमकां दिसता, जाल्यार गोंयचो आवाज तुमचो. आमच्या वांगडा येवचें तुमी.
आमचो एकमेव हेतू इंटरेस्ट एकूच आसा, गोय ही भूमी, ही माती हीच आमची कर्मभूमी आणि हीच आमची जन्मभूमी आणि हीच आमची मरणभूमी जातली. म्हणून आम्ही ह्या मातयेचे रीण परतफेड करपाक जाय. तुमकां सगळ्यांक मागता आमच्या वांगडा येवचे, गोंयचो आवाज आनीक मोठो करचो आणि आपले रीण ह्या मातयेचे परतफेड करचे. देव बरें करूं. आता आमचे यूथ एक्झिक्युटिव्ह मेंबर मिस वॅलरी अल्फॉन्सो हू प्लेड अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल आमच्या अवेअरनेस प्रोग्रामान आणि खूपशे मंत्री कडेन गेले, आपणाची युथांक घेवन आनी क्वेश्चन केले आणि जांचे कडेन आन्सर नाशिल्लो ते आमचे लिडर आता उलयतले. थँक्यू कॅप्टन. सगळ्यांक बरो दीस हांव येता. हांव वॅलरी अल्फॉन्सो, एक स्टुडंट अँड एन एक्झिक्युटिव्ह मेंबर ऑफ गोंयचो आवाज. फायनली आमकां युथाक एक पॉलिटिकल प्लॅटफॉर्म मेळ्ळा. हांगा आमचो फायनली आमचे ओपिनियन्स, आमचे आयडियाज, आमचे कन्सर्न्स, आमचे सजेशन्स आमी दिवपाक जाता. इतले फावटी आमी ट्राय केले आमचे ओपिनियन्स सांगपाक, कोणें आयकलां आमचें ना. आमचे सिनियर्स ऑफ गोंयचो आवाज आमी थँक्यू म्हणटा तांकां. आमी तांकां बरें सतायले. आमचे सजेशन्स आसले की ती पॉलिटिकल पार्टी वचपाक, पॉलिटिकल वचपाक. एट फर्स्ट ती रिलक्टंट आसलोली, तांकां नाका आसले पॉलिटिक्स जॉईन जावपाक. बट आमी जे चोयले, आमी जे आमचे पॉलिटिकल लिडर्स आहात, आमचो जो सिस्टम आसलो तो आमकां लायक जावना, आमकां आवडना. देखून आमी युथान डिसायड केले की गोंयचो आवाज एक ऑर्गनायझेशन आसतलो जो एक पॉलिटिकल पार्टी फॉर्म करून आमचे मत कितें आसा तो फुडें व्हरतलो. दे आर केपेबल एंड दे हॅव द कॅलिबर. देयर विलिंगनेस इज देयर टू सपोर्ट अस, टू टेक आवर फ्युचर फॉरवर्ड, टू थिंक अबाउट अस, टू थिंक अबाउट गोवा. ती विलिंग आहाय. देखून हो पॉलिटिकल पार्टी घडून हाडला. आमचे जायते रिक्वेस्ट आसले, ती रिलक्टंट आसलोली, पण फायनली आमी हिंगा पावली. इट इज सॅड टू नोट दॅट आमचे पॉलिटिकल लिडर्स एक्झिस्टिंग आसात ते लाईज आफ्टर लाईज, प्रॉमिसेस आफ्टर प्रॉमिसेस, पूण कांय रियलिटी कांय काम ना. आमी जितले पावत आमी यूथ गव्हर्नमेंटा फुडें गेली, ह्या खंयच्या मिनिस्टरा फुडें गेली. आपण स्टडी करता म्हूण सांगून आमचे इश्यूज नाकारले, आमकां निग्लेक्ट केले. पूण द मोमेंट आमी गोंयचो आवाज तेंचे अवेअरनेस कॅम्पेन्सां केली, ह्या खंयचे डिस्कशन्सां केली, ती सगळे स्टडी करून आपणाचें कितें आसा तें एक्सप्लेन करताली आमकां एक पार्ट करतालो आपणा सिस्टमाचो, आपणा एक डिस्कशनाचो. दॅट इज वॉट वी लायक द मोस्ट. आमकां प्लेस आसलो, आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांचो आवाज ताणें आयकलो. मागीर एक दीस आयलो 19 डिसेंबर 2020, लिबरेशन डे. तुमी जाणा आसतलीं कितें जालें तें. आमकां अनलॉफुली डिटेन केलें. ते टायमार आमी बसींत आसतना आमकां पेंजीम टू पेडणे व्हरतालीं. तेन्ना आमचो मिस्टर स्वप्नेश शेरेकर ताणें बस स्टॉप केली, रस्त्या मदें येवन स्टॉप केली. तो बसीन चडोन आमचे बरोबर आसलोलो. फूल जर्नी ते आमी एकले सोडूना. गोंयचो आवाज मेंबर्स आमकां सांगात दिलो. आमी पोंडा पुलीस स्टेशन पावली. आमचे सरप्राईज फादर वॉलमॅक्स आणि कॅप्टन बिरादो थिंगा पावली. आमकां अनलॉफुली डिटेन करपाक सोदतालीं ती. कॅप्टनान सांगलें की ना, भुरग्यांक सोडात, युथांक तरणाट्यांक सोडात तुमी, पूण आमकां दवरात. हो जो सॅक्रिफायस तेणी केलो, दिस वॉज वेर आमचो फायनल कन्फर्मेशन जालो फ्रॉम द यूथ सायड की ऑर्गनायझेशन लायक गोंयचो आवाज मुखार वचपाक जायो. आमकां राजा नाकाय आमच्या पॉलिटिकल सिस्टमाक, आमकां किंग्स नाकाय, पूण आमकां हंबल कालते मनीस, पब्लीक सर्वंट जे आमचे ताळो आयकपाक रेडी आसात,
आमचो गोंयचो आवाज आयकपाक रेडी आसा तसले मनीस आमकां जाय. देखून हांव सगळ्यांक गोंयचो आवाज सिनियर मेंबर्सांक थँक्यू म्हणटा की फायनली तेणी आमचो सजेशन आनी आमचो डिमांड जो आसलेलो तो मानून घेतलो म्हूण. It is time that Goa deserves something better. It is time that the youth deserves better. Thank you. सध्या खुबश्यो पार्ट्यो आमकां अप्रोच जाल्ले. आमी तांकां स्पश्ट सांगले इट इज नॉट ऑन पार्टी लायन्स, तुमी आमचेशी कित्याक येता. बट सपोज कोण बरो कॅन्डिडेट आसा जाल्यार आमी तांकां आमचो सपोर्ट दितले. फॉर एग्जाम्पल तुमी पळयलां आसतलें पणजे, सॅड टू से आय ग्रू अप इन पेंजीम, सगळें शिकप म्हजें हांगा जालां. आयज कसले कॅन्डिडेट आसा तांचे कडेन, कसलो MLA आसा तांचे कडेन. आर द पीपल ऑफ पेंजीम बँकरप्ट. एक बरो मनीस तुमकां सोसायटींतलो काडपाक जायना. थंय आमी तांकां एडवायस दितले, आयडिया दितले. कित्याक एक म्हणणी आसा, यू गेट वॉट यू डिजर्व. पणजेची तशी परिस्थिती जाल्या आनी वी विल नॉट अलाव एनीवेअर एल्स इन गोवा, बट एट प्लेसीस we will strategically extend our support and help. एक वर्ष असेंबली इलेक्शन, तो तुम्ही असेंबली इलेक्शन और 40 कॉन्स्टिट्यूएंसी कॉन्टेस्ट करते गए जो जॉइंट वेंचर ते आमची कितें म्हणटा ती, इफ यू सी अ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ गोंयचो आवाज, इट इज टोटली डेमोक्रेटिक and there is a committee which will decide, will take a decision, which will be debated, brainstorm, आणि what is good for Goa ताजेरूच आमी डिसिजन आमकां सगळ्यांक मानलेले. So they will decide. So you keep your options open to join with other political parties. Is it? तुमच्या प्रश्नाचं उत्तर दिता. हांवें जशें सांगलां आतां, जे कोण प्रामाणीक लोक आहा गोंयचे आनी जांकां दिसता की आपूण समाजाक लागून वावुरतलो, आपूण गोंयाक लागून वावुरतलो आनी आपूण आपल्या गांवाक लागून वावुरतलो, तांकां हांव हांगाच्यान उलो दिवपाक सोदतां की तुमकां प्रामाणीक लोकांक गोंयच्या आवाजाची दारां उक्तीं आहा. तुमी आमचे कडेन येवचे, आमी तुमकां सपोर्ट करता. Could you give some example of ना कित्याक करतले? आमचें पयलें पावल न्हू हें. आमकां जर दुसऱ्या पयल्याच पावलाक आमी दुसऱ्या पार्टी वांगडा वयतले म्हणून सांगले जाल्यार गोंयचो आवाज पार्टी करपाची गरजूच पडना. आजी बरोबर तुम्ही करतले आजी बरोबर तुम्ही हे करतले कितें जॉईंट वेंचर आजी पयली पॉलिटिकल पार्टी जावन न्ही न्हू. Suresh Babu. हां 40 कॉन्टेस्ट करतले. 40 प्रामाणीक लोक मेळ्ळे जाल्यार डेफिनेटली करता. तुमच्या हितून प्रामाणीक लोक ना? खंयचे? तुमच्या हितून 40 प्रामाणीक लोक मेळ्ळे म्हणटा. हो. You all are not confident among your own people, like Captain बा आतां. कॅप्टन एक जालो. हां. So आनी 40 आहा 39 जाय पडटले. 39 ना? दोन जाले. हां? त्या ना? तीन झाले. आमचे कंडिशन खरी तेच उरतले. प्रामाणीक आसूंक जाय. तो जर चोरून नाडून येयलो जाल्यार आमी तांकां घेवचे ना. प्रामाणिकाचं तुमच्याकडे हे किती सर्टिफिकेट किती दिसतं प्रामाणिक सर्टिफिकेट क्लीन आसपाक जाय न्हू मणी. कसो clean? पयल्यार मेळटा. पयल्यार मनीस क्लीन कोता त्याच मागीर ना कितल्यार जाता पणजे म्युनिसिपालिटीज गमता मरे. प्रत्येकान म्हटलें म्हणून जायना न्हू ते. तुम्ही किती पॅरामीटर किती राहतले त्याचा
तेणी फाटल्या तो जर राजकारण्यान आसा जाल्यार तेका आमी आतां इतल्या लोकांची पोलकोल केल्लेली आसा. आमी काल सकाळी ह्या समाज कार्यान येयला अशेंय ना. 3 वर्सां पासून आमी वावुरता. आमी सुरवातूच करतना खुबश्या राजकारण्यांची पोलकोल केल्लेली. तर आमचे कडेन अशी टीम आहा की कोण प्रामाणीक आसा आनी कोण प्रामाणीक ना हे आमी पळोवंक शकता आनी समजोय शकता. Okay, Captain, you have been with गोंयचो आवाज. गोंयचो रिपोर्टर काय हें करता तुमी. So just clarify on that. गोंयचो आवाज जशें हांवें सांगलां was formed in 2018 जेन्ना रिजनल प्लॅन हाडलो in which we knew that Goa is going to be sold. आणि गोंयचो एकवट पळय आसा that organization was formed by some prominent people, Goan lovers, to fight against the double tracking, the national highway expansion and 400 kV transmission line. आणि गोंयच्या आवाजाकडे असली टीम आशिल्ली which does lot of investigation on all these projects, जे we extended support, expertise, advice, the technical know-how तांकां आमी दिले to गोंयचो एकवट. It continues to be an organization. Okay. And whenever they want advice, any support, anything, we always reach out. So they won't be connected with your political front with this. ते तुम्ही गोंयच्या एकवटाक विचारचे पडटले. They will have to clarify because they are a separate organization. तुम्ही असता न्हू तितून. तुजो स्टँड कितें? Yeah, आम्ही from गोंयचो आवाज, whenever there is an awareness, आता 74 awareness program झाले. Okay. So wherever they had, they invited गोंयचो आवाज to give the presentation. They would organize everything, prepare the infrastructure for that every day. आणि there were many organizations तांच्याकडे. आमचे जे organization आसा, we used to go and give the awareness program because we had the entire details of the project. We have seen various activists who have been fighting with your issues and all. Take example like Abhijit, then Father Balmax. So are they also a part of the, would you be thinking of getting them on board or what it is? It is something like what Mr. Swapnesh has No, told. that's why I'm saying. Good people, प्रामाणिक मनीस जे आहा आमची दारां उक्ती आसतली. And we will even personally reach out to good people. Not that we will just give a call, we will personally reach out. कित्याक असले लोक जाय गोंया सांबाळपाक. How would you react on, there are a number of political parties like RG म्हटले, आम आदमी पार्टी तुमची आतां जातली. Everybody is fighting for the cause of Goa. Yes. But finally सगळे समज शिपडून काम केल्या तर वोट कोणाक वयतले? असा तेच परत येतले. वोट कोणाक वयतले ते? फकत बीजेपीकूच जिततले, काँग्रेसाचे वोट, बिकॉज सी एवरीबडी थिंक्स अबाउट मायनॉरिटी वोट्स, मेजर चंक डिवायड जातले. सो इफ एवरीबडी वाय डोंट कम टुगेदर, सगळे समज सेपरेटली गेल्यार कोण जिखतलो फायनली तुमच्या हिसपान दिसता तुमकां? One is the strategy that is required to defeat the present dispensation. That doesn't mean की आम्ही खंयचे जे करप्ट पार्टीज आसा तांचे कडेन मेळटले म्हण. बिकॉज द सेम थिंग वील हॅपन. तुमकां खबर आसा 2017 आमी म्हणा पळय तशें द प्रेझेंट डिस्पेन्सेशन लॉस द मॅन्डेट डिस्पायट सो मेनी पार्टीज बीइंग देट आनी समथे विकते घेतले. वेदर इट वॉज MJP, काँग्रेस सगळ्यांक विकते घेतले. The party which spoke against the BJP vociferously, they extended the support. कधी दिली बसा म्हण गोंयकारपण म्हण. And as my colleague Swapnesh said, there is a vacuum. And that vacuum has to be filled by an organization or a party which has got values, which has got promise for the future generation. गोंया कशें सांबाळपाक जाय. So when the time comes, definitely the right strategy will be used despite many parties being there. एक जर प्रामाणिक कॅन्डिडेट मिळवून ना तुमकां तुम्ही इलेक्शनाक वयतना तो हा मरे फर्स्ट. नाव वयचे पार्टी प्रेसिडेंट कोण आसलो? हांव आसा. Swapnesh Shelekar, we have elected him as the party president. तुमचे इश्यूज खंयचे आसतले? खंयचे इश्यू घेवन वयता तुमी? प्री लिनियर प्रोजेक्टूच घेवन ना. वयता काय बाकीचे इश्यू? सध्या हांवें सांगलां तशें, what is the GDP of Goa?
What is the employment condition in Goa? 17,000 youth are graduating every year. What are the prospects? Bleak. आवय बापाय खबर नासा की ग्रॅज्युएट जातले म्हजे भुरगे ताका जॉब मेळटलो की ना तो. What is the health sector? पोर जेन्ना पेंडेमिक, जस्ट एन एक्झाम्पल बिकॉज ऑफ दिस कोरोना व्हायरस, आम्ही 27 मार्च लास्ट एक लेटर बरयली चीफ मिनिस्टराक. दिस इज हाऊ यू हॅव टू मॅनेज द क्रायसिस. खंयचे हॉस्पिटल, खंयचे PHC, हाऊ विच आर द बेड्स टू बी इयरमार्क, हाऊ थिंग्स हॅव टू बी मॅनेज्ड. We wrote also to the chief secretary because we know he is the chief manager. सध्या तो जॉब घेतला असा chief minister. But he also, they could not control. And finally they fell back on that ideas that we had given. What about education? You see, what about mining? I thought you will ask about mining. कशा लोकांक फटयता? Our policy is totally different. Every mining dependent will get a job. What about sustainable growth? Tourism paya. आयज तांकां तकली ना. 4.3 lakh people are directly or indirectly dependent on tourism. Whether be it shack owners, taxi drivers, hoteliers, anybody. They don't have a policy. And if today, as you said, the 3 linear projects, if they come and if there is coal dust everywhere, खंयचो tourist येतलो तर even the tourism industry will collapse. We have got a vision. We have worked out for various sectors, be it employment, be it education, health, tourism, mining, सगळ्याकडे आम्ही एक, we have brainstormed. There are a lot of experts who don't want to come in front. आमच्याकडे आसा दोगात आसा, जुईज आसा, रिटायर्ड दोतोर आसा, टीचर्स, प्रोफेसर्स. So they also thought, yes, we have to come together. Dr. Captain, I would like to ask one more question. Is that like there are many political parties कितें म्हणटा, like गोवा फॉर्ड, गोंयकार कोण म्हणटा, RG म्हणटा पोगोबीर, दुसरे आनीक आहा ते आम आदमी पार्टी दिल्लीचे उलयता. What would be the vision that you would like to talk about your party? आमचे विजन हांगा डिस्प्ले केल्ले आसा. बरें व्हडलें. So you can explain. मेन्शन करूं ना तेजें. एक्सप्लेनेशन खूब व्हडलें आहा. वरोस वयतलें. तितून सगळ्यात म्हत्वाचो जो तुमकां दिसता पळय तो पब्लीक इंट्रस्ट. आमचे सगळे जे कितें पॉलिसीज, जे कितें प्रोसिजर्स जे आसतले ते पब्लिकाचो हित लक्षांत दवरूनच आसतले. आतांच्या परिस्थितीत जे कितें चल्लां तितून पब्लीक इंट्रस्ट नांवाचो प्रकारूच उरोवंक ना. आमचो विजन इट इज रिलेटेड टू गोवा, इट इज रिलेटेड टू गोवन्स आनी पब्लीक इंट्रस्ट. तुम्ही म्हणटा पळय तो हांवें समज तुमी म्हणटा पळय तो हांवें सगळें हाडलेलें जाल्यार एवरी पॉलिटिकल पार्टीज जेन्ना न्यू जाता पळय अनावन्स करीत आसता, पूण मागीर तें कांय जायना. अदरवायज पीपल लायक कॅप्टन विराटे वूड हॅव नॉट कम इन फ्रंट ऑफ एवरीबडी टू फायट अगेन्स्ट गोवा न्हू. असलें सगळें जालेलें आनी सगळ्यांनी आमी हें विजन म्हणटा आनी केलेलें जाल्यार मागीर कोण करना पॉलिटिक्सान येयलें म्हणटकच. समजूं शकता अशें घडोवंक ना आनी तें घडोवपाक लागून गोंयचो आवाज फुडें येयला. अशें घडोवंक ना मानता, म्हाका पटपाकूय कठीण जातले, पूण तेच सिद्ध करपाक आमी फुडें चल्ला न्हू. सगळें सिद्ध करता पॉलिटिकल पार्टी. जावंक ना न्हू म्हणून हो प्रश्न येयलो. जर जाल्लेलो जाल्यार प्रश्न येवचो नासलेलो आयज आमी हांगा बसचेय नासलेले. दुसऱ्या इलेक्शनाक येता म्हणटा पळय ते हे खूब सांगतात ते करता जातलें जावचें ना तुमकां दिसता. तेंच्यांनी केल्लेलो जाल्यार आयज आमकां हांगा बसपाची गरज पडची नासलेली. Goencho Avaaz is a party with a difference. Sir, if you want to say then you can say. लोकांच्या काळजान उजो पेटलेलो आहा. उजो बरें जालें उजो सांगून. ना उजो म्हणून आज एलिमेंट आहा पळय निसर्गाचे तितून एक फायर आहा. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. देव बरें करूं. थँक्यू.